आज आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचो 75वा बर्थडे. त्या बर्थडेच्या निमित्तान सेवा पखवाडा जो आयच्यान 17 तारखेच्यान सुरू जावन 2 ऑक्टोबर पर्यंत जो चालू आसतलो, तातूंत विविध कार्यक्रम जे सामाजिक आसूं, युवा खातीर आसूं, महिलां खातीर आसूं, नाल्यार पार्ट ऑफ द सोसायटी हाऊ वी कॅन गो हेड हे विचार करता आसतना क्लिनिनेस ड्रायव्ह हो म्हत्वाचे विचार प्रधानमंत्रीचे आशिल्ल्यान सगळ्या पंचायत क्षेत्रांत आज पर्वरी मतदारसंघात गार्बेज ड्रायव्ह जी दवरिल्ली ती आज आमी हांगा सुकूर आसतना सुकूर आमचे वर आमची सुकूरची सरपंच बाय सोनिया संजय पेडणेकर, आमचे डेप्युटी एक्स डेप्युटी स्पीकर आमचे ज्येष्ठ बाब उल्हासभाऊ अस्नोडकर, तसेच भारतीय जनता पार्टीचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब विनीत परब, बाकीचे सुकूर पंचायतीचे पंच मेंबर, हांगाचे सगळे ग्रामस्थ आज हांगा उपस्थित आसात. तसेच आज पयले सुवातेर आमी नरेंद्र मोदीजीक आमचे माननीय प्रधानमंत्रीक आमी पर्वरी तर्फे तिनूय पंचायती तर्फे आमी तांकां हार्दिक अभिनंदन करता, हॅपी बर्थडे म्हणटा ताच्या 75व्या बर्थडेक, आनी देवा कडेन मागता की ताका बरें आयुश्य आनी बरी आरोग्यान तशेंच फुडली कारकिर्दी करपाक ताका शक्ती दिवची. कित्याक आज ज्या अभिमानान आमी आज फुडें वतात भारतीय नागरीक म्हणून हे 2014च्यान आमी पळोवंक लागिल्ले आसा. इतली वर्सां भारत खंय आसा हे एखादी लोकांच्या छातूंत वचून आशिल्लें की आमी खंय आसा आनी आमी कितें करूंक शकता तें. 2014च्यान लास्ट 11 वर्सां पयलीं हो 3rd टर्म नरेंद्र मोदीजीचो, जाल्यार विकसीत भारताची भाशा आज पूर्ण देश उलयतात. विकसीत भारत 2047 तातूंत आमचे मुख्यमंत्री विकसीत गोंय 2047 हे भाशा उलयता. आनी आमचे सगळ्यांचें काम आनी कर्तव्य जाता की देशा खातीर आपल्याक जाता इतलें काम करचें म्हणून. आमी आमच्या भागान जे पर्वरीच्या भागांतल्यान आमी जेन्ना विशीस कन्वे करता, आमी हातूंतल्यान सगळे जाण एक कडेन आसा एकूच की बाबा स्वयंपूर्ण गोंय करतले, आत्मनिर्भर भारत जातले आनी विकसीत भारत 2047 घडोवपाक फुडें सरतले म्हणून. गार्बेज क्लिनींग बाकीचे एरियाज आज आमी 3 पंचायतींनी पेना दी फ्रांकान आमी ओपन एरियाज क्लीन करून घेतले गार्बेज ड्रायव्हान. साल्वादोर दी मून आमी तळें साफ केलें आनी सुकूर आज आमी देवळा कडेन आराडी हांगा देवळा कडेन आयिल्ले आसा, बेताळ देवळा कडेन आयिल्ले आसा, जंय आज हेवटेंतलो हो परिसर क्लीन केलो. एक क्लिनलीनेसाची अवेरनेस करप, स्वच्छ भारताचे विचार तांणी जे व्हडले वेले ते स्वच्छ भारताचे विचार व्हरता आसतना स्वच्छ गोंय कशें करप, जाल्यार एक म्हणल्यार पंचायती आपापल्या प्रमाणान क्लिनींग करून घेताच, पूण सगळ्यांनी आपली वेवस्था दवरली जाल्यार एक स्वच्छतायेचे बरें मेसेज वता. ताचे खातीर स्वच्छ भारत ह्या संकल्पनेच्यान आज आमी सगळ्यांनी क्लिनलीनेस ड्रायव्ह 3 पंचायतींनी केल्या. बाकीच्या 2 पंचायतींनी थंयचे सरपंच पंच मेंबर्स बाकीचे थंयचे ज्येष्ठ नागरीक आनी कार्यकर्ते आशिल्ले आनी आतां आमी हांगा सुकूर पंचायतीन आसा. आयच्या दिसाक जे आमी विकसीत भाशा भारताची भाशा उलयता आसतना अभिमानान आमी म्हणटा वी आर सेफ आनी सेक्युअर्ड म्हणून. आज ते दीस गेले की आमी गुळी खातले आनी गुळी खावन आमी रडटले म्हणून. आज समज कोण दोळे वयर काडटलो आनी कितें सुद्दां करतलो जाल्यार तो 1 मारतलो आमी 10 मारतले, हे भाशा व्हेरी क्लियरली नरेंद्र मोदीन सांगिल्ली आसा. आनी ते बी हांगा बसून न्ही, तांच्या घरा वचून तांकां मारतले. हे फक्त उलोवन जालें ना, जाल्यार तांणी करून कर्तृत्वान दाखयलें. जातूंतली आमची इंडियन आर्मी जावं सगळे आनी ते आमी ह्या दिसांनी पयला ऑपरेशन सिंदूर पयल्लें आसा. ताच्या खातीर हे जी सेक्युरिटी फील आमकां जी आयिल्ली आसा आनी एक वाटेन इंटरनॅशनली आमकां जे तरेन आज बाकीचे देश पळयता तातूंत अभिमान दिसता आसल्या प्रधानमंत्रीचो. आनी ताका आयच्या दिसा बर्थडेक ते 75th इयर ताका आमी सगळे जाण पर्वरकार आमचे हार्टियस्ट विशीस दिता आनी देवा कडेन मागता टू गिव हिम गूड हेल्थ टू लीड द कंट्री इन द मॅनर वॉट ही हॅज लेड अँड वर्क टुवर्ड दॅट. अमृत काळान आमी विकसीत भारत जे घडोवपाक वता त्या काणीक आमी सगळे ताजे बरोबर आसा हें आमी प्लेज करता आसतना ताणें अशेंच हे कारकिर्दी फुडें व्हरची अशी देवा कडेन मागता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयता. देव बरें.